वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सकाळची जाल्या 6 आणि आम्ही वॉकिंगेक वचून आता परत येवपा लागले. आणि आयज आमी वयतली लास्ट टायम जी आमी वॉटरफॉलार गेल्ली त्या वॉटरफॉल विजीट करतली आणि इन शॉर्ट सांगता तुमकां. आणि तुमकां आयज हांव दाखयतलें 5 पांडवाची तळी. थंय बीन वयतली आमी आणि जस्ट दोंगर एक एक्सप्लोर करतली. सो फूल व्लॉग कंप्लीट व्लॉग पळयात. आयज हांव रेडी जाला वचपाक आणि 9 जाल्या सद्या सकाळची. आणि पावसान सामको काळोख केला. रेनकोट व्हरचोच पडटलो सो दिसता म्हाका. पयलीं भिजोन कोता येना. मागीर येतना हांव मे बी हांव वॉटरफॉलार वयतलें येतना. आतां तो हांवें तुमकां लास्ट व्लॉगान दाखयलो हिडन जेम्स. आमी तेवटेन वयतली पयलीं तशी मागीर रानान वयर सरतली. सो खंय अळमी बीन मेळटा जाल्यार तेवूय बीन पळोवया. मागीर आमी वयतली ती 5 पांडवाची तळी दाखयता तुमकां. आणि तशी घुवन मागीर आमी तो सडो म्हणटा त्या सड्या वयल्यान तशी देंवतली. सो दुसरो वॉटरफॉल जो कॉमन आमी पळयता मे बी तुमी दाखयला तुमकां हांवें. सो थंय वयतलें हांव. म्हाका थंय मातशें एन्जॉय करपाचें आसा. सो पळोवया कशें कितें जाता तें. एक वर वेस्ट जालें घरा कडेन येता म्हटलें. आनी आतां आमी 10 साडे 10 जायत येयलीं आनी आतां पावली काजूनी. सो आमी त्या रुटान वचना हिडन जेम थंयच्यान वचना. आमी दुसऱ्या वाटेन वयता आमच्या काजूंतल्यान वयता. आनी आतां चडटा चडाव पळोवया खंय पावता ती. आनी हांवें आयज घातल्या शूज ट्रॅकिंग शूज. आनी हे पळयात जंगल मे मंगल रानान. सो मिस्टर इज गोईंग. हांगा एक रयण आसा व्हडलीशी. ते पूण ते रयणीक अळमी येयना खंय. तो बेश्टो पळोवपाक गेला. कोरोना टायमार न्हू हांव एकटें सुद्दां येयलां हांगा रानान. एकटें तें बी लाकडां करपाक. लाकडां येतालें हांगा काजूनी. हेवटेन हांव एकूच फावट येयल्लें. त्या दुसऱ्या वाटेन येतालें हांव दाखयता तुमकां. हांगा रानान हांव सकाळ फुडें येतालें आनी बरें बांदतालें दवरतालें. आनी एक दीस भर एक करून व्हरतालें मागीर सकयल कुळागरान. पळयात येत्या रानान हांव सकयल येतय काजूनी लाकडां करतालें. सकले सायडीन आमची लाकडां काजू आसा थंय न्हू रे. येता खंय तरी न्हू तें येतालें. सो आनी एक रयण दिश्टी पडली तेका. ती रयणी गेला सोदपा. सो फातर पळया फाटल्यान केदो मोठो आसा. केदो व्हडलो फातर. आनी आमी ह्या रस्त्यान वचपा आसा आतां वयर अशी चडपा आसा. सो थर्ड लोकेशन अळमी हंट. गाइस बघा ती पळया. हांव येयलो आनी ताण लागलें म्हाका. रावला हांव तो खंय तरी गेला अळमी पळोवपाक. आनी आतां ताण लागलें आनी म्हाका आतां 5 पांडवाची तळयेचें उदक पिवपा जाय. आजून पावना आनी खूब टायम आसा पावपाक. आतां आमी बॉर्डर क्रॉस केल्या काजूनी. आतां आमी पावतली सड्यार. ताण लागली आनी म्हाका खरेंच उदक पिवन पळोवंक जाय 5 पांडवाच्या तळयेचें कशें लागता तें उदक. एक रयण हांगा आनी ती जिवाण्याची फुलां सुद्दां पडल्या थंय. काय फळां कितें तरी येल्लो कलर दिश्टी पडटा न्हू. ती जिवाणी खाता ती फळां ती. सगळ्यो रयणी अश्योच आसा. एकूय रयणी कळमी ना. सो गायज आमी पावली सड्यार. आनी गरमी सामकी. ह्युमिड क्लायमेट. पावस ना. सो गायज पळयात आतां हांव हांगसरल्यान उडी मारता. आयज उदकूच ना हांगा सगळ्याक. फाटले पावट येयल्यान सगळें हांगा उदक भरलेलें सगळ्या सायडीन. आनी आयज वॉटरफॉलाचो आवाज ना उदकाचो आवाज ना. पावसान सामको काळोख केला आनी बरें थंड वारें मारता. उदक सामकी गरमी जाली आमकां.
काजूंतल्यान भायर सरतना चडावाचेर सामकें क्लायमेटूय डिफरंट आशिल्लें. अकस्मात आतां काळोख भरोन येयलो पावस आनी आतां हांव मोबायल म्हाजो घालता हितून नाजाल्यार भिजतलो. यात हांगा कितलें उदक आशिल्लें फाटले फावट येयलें तेन्ना आनी आतां उदकूच ना. आनी व्ह्यू दाखयता तुमकां फाटलो पळोवया गायज. व्ह्यू पळया व्ह्यू. फक्त उदकाचो आवाज येता आनी शेवणी. गायज पावस पळया भरला आवाज येता हांगा. ओ रूट पळया. सांग. आमी येतेची लांच्यान याद ना तुका आतां पोरू खंयच्यान ह्या जिल्ल्यांतल्यान वयतली आमी. आमकां अशें येवं जाय कळ्ळें तुका. हेवटेच्यान येतना येते गेटींतल्यान. हे तो गेट ओपन आसती. ना ना ह्या गेटींतल्यान न्हू. अशें गेलें न्हू. हय सामको अशें. आनी ते खांबे बीन पळय लायटीचे खंय आसा ते नाल्यार शेणो लागत आमी. गायज पावस लागीं पावस येयला आनी आत्तां आमी बडबडटालीं गरमी जाता म्हणून पावसूच ना आनी पावस जाय सो. आनी आतां अकस्मात पावस येयलो आनी आतां आमकां पावस ना कसो जाला. बोल्ला पावस सामको आनी चलता आमी वाट आनी शेवणी आनी बॉब मारता हांगा कित्याक आमकां खबर ना. देवाचो घोडो पळयात सारको झाडा भशेनूच दिसता. टाटा बाय बाय घोड्या. पळयात गायज खंयच्यान खंयच्यान वयचें पडटा तें. अळमी कितें अशीच मेळना सुकत्या. सोदपाक इतले त्रास पडटा आमकां. अळमी जाल्यार आमकां कांयच मेळना. उदकांतल्यानूच रे वाट. उदकांतल्यानूच वाट. सोसी कशें वयचें पडटा तें शूज मागीर हांगा स्लीप जावपाक लागले. पावस ना म्हणून उदकांतल्यान येवपाक मेळटा आमकां. आनी ह्या फातरांचेर हांगा स्लीप जाता. गायज पळयात म्हाका एक तळें सापडलें हांगा बरें क्यूटशें बारीक. आमी कितले दोंगर क्रॉस केले ते रानांतल्यान. हे ते पळय आमी त्या खांब्याच्या ते सायडीन आशिल्ली ते 5 खांबे आमी मेजलेले आनी सद्या आमी आतां 3 काय 4 खांब्या कडेन पावली. 4थ्या खांब्या कडेन. हो पळय आतां हांगा एक खांबो आसा. खंय लागींच रस्ता आवाज येता मोराचो. आनी म्हाका तहान लागल्या सामकी. केन्ना आमी पावतली 5 पांडवाचे तळये कडेन आनी उदक कितलें कशें जालां म्हाका. खाई है खाई पीछे पूरी खाई चलता अशी. सो काय आमी तळये कडेन पावत येयल्या अशें म्हणटा. पळोवया आतां. हो पळयात एक खांबो 5वो खांबो दिसता हो. आमी आतां खांबे पळोवन अशी वचपाक लागल्या. खांब्याच्या हेजेर आमकां एक्झॅक्ट लोकेशन खबर ना. आनी एक घोडो दिश्टी पडलो म्हाका. तुमकां दिश्टी पडटा पळया हो पळयात वयता. वय आमी अशीच रानांक खंय तरी शेणलेली. त्या तो हिडन जॅम आसा न्हू तुमकां दाखयलो तो फाटल्या फावट. थंयच्यान भितर सरली आनी रानान पावतकीर आमकां वाटूच मेळना. भायर सरपाची सगळ्या वाटेन वयता वयता ती वाट बंद जावपाक लागली.
सो आमी लास्ट आमकां खंयच्यान तरी एक रे ऑफ होप म्हणटा तशी मेळ्ळी. ही ती रे ऑफ होप फाटल्यान आसा ती. सो तो दिश्टी पडटकीर आमी त्या वाटेन येयली. आनी हांगा व्यू पळयात आं. पळयात काय सगळें रान हांगा, दोंगर लागीं ना ती तळी बरीच पयस आसा. आनी आमी बऱ्याच म्हापशा सावन गोंय लागीं गेले शें दिसता म्हाका. गायज हो व्यू पळयात. हांगा सगळी खाई खाई. खंय रे तळी? ओके पावली आमी आं. बरी सकयल आसा तळी. वाट चलता. डोंगरा वयल्यान पावली आमी सकयल आनी तळी दाखयता तुमकां आतां. ही शेवणी आमचे फाटूच सोडिना हांगा पावली बॉब मारीत. आनी पळया हांगा कितली छोटू छोटू फुलां येयल्या ती. गायज आमकां इकॉनॉमी चॉपर धाडा हां पिवपाचें. ही वाव म्हाका एक जोरो मेळ्ळो आनी म्हाका आतां ताण लागल्या आनी आतां उदक पिता हांगा. गायज पळयात कितलें निवळ उदक. बंद कर. पळयात हें फातरा पोंदच्यान येता उदक हांगा झरो व्हांवता असो. आनी हांगा दाखयता तुमकां कितें आसा तें बारीक बारीक बटन जाल्यार पळयात कितले बारीक बारीक दिसता पळोवपाक. आनी आतां आमी वयता 5 पांडवाची तळी पळोवपाक. चलोन सामकें हांव डिहायड्रेट जाल्लें जायनाशिल्लें म्हाज्यान. सो उदक जाय आशिल्लें म्हाका. तें म्हाका झऱ्यान दिलें. थँक्यू झऱ्या. व्लॉग म्हाजो व्हडलो जाता पूण कितें करूं म्हाका तुमकां मायन्यूट बारीक बारीक जें कितें आसा तें दाखोवचें पडटा. म्हाका आवड आसा सगळें बारीक बारीक लक्ष आसा म्हाजें सगळ्याक. सो म्हाका जें म्हाज्या नदरेन हांव पळयता तें तुमच्या पर्यंत पावपाची हांव एक कोशिश करता. सो तुमकां मे बी आवडटा आसतलें, अर्द्यांक आवडना आसतलें, अर्दे व्हिडिओ स्कीप करतले पूण तेका कांय ऑप्शन ना. म्हाका खूब आवडटा उलोवपाक. एंड फायनली आमी पावली 5 पांडवाची तळये कडेन. सो तुमकां दाखयता 5 पांडवाची तळी.